तुम्ही जर अनिल सामंत सराबद्दल एक परिचय केलो त्यांच्याबद्दल तुम्ही थोडक्यात आमकां सांगपाक शकता कशें कितें तुमच्या जिवनान त्यांचे हे आसात? अनिल सामंत सर हे माझे 12वीन म्हाका मराठी हो विशय माझे 2 आवडीचे विशय, एक गणित आणि एक मराठी. मराठी हांव बरो म्हणजे बरोवपाक लागले तेचो बॅकग्रावंड म्हणजे म्हाका 10वीन आसतना किंवा 12वीन आसतना तेन्ना बाकीचो विशय करून कंटाळो येतालो तेन्ना हांव मराठी वाचन करप व्हडल्यान आनी ज्यो कविता आसा त्यो मोठ्यान रिसायट करप. आनी म्हाका म्हाजें नशीब बरें म्हणून म्हाका अनिल सामंत सरां सारके सर गुरू मेळ्ळे आनी तेच्या उपरांत म्हाका फक्त तेंचो वर्ग लेक्चर जो आसा तितलो अटेंड केल्या जालें तुजें तें फिट जालें. काणी तकलेन बसली मागीर तूं पेपर घे आनी विदावट स्टडींग सुद्दां अभ्यास करनासतना सुद्दां जो पेपराक गेलो जाल्यार म्हाका ते खूब म्हणजे 90 मार्क पडलेले आनी ते मार्क खूब पडटाले, अभ्यास व्हडलो करिनासले. तशें तेंचें शिकोवपूच तशें आसा. आनी म्हाज्या आयुश्यान बदल घडोवपी म्हणजे कितें 12वी सायन्स जेन्ना 12वीन आसले तेन्ना मार्क कमी पडटाले, स्वता मदलो आत्मविश्वास खंय तरी म्हाजो गेल्लो, म्हाज्या कडेन जावचें ना कशें दिसतालें. त्याच टायमार म्हाका सरान म्हणलें गौरी होईल तुज्या कडेन. ते शब्द म्हाज्या आयुश्याक कलाटणी देणारे ठरले आनी तेच्या उपरांत हांवें केन्ना पळोवंक ना.